ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं ॐ क्लीं श्रीं श्रीं रां रामाय नमः। श्रीं सीतायै स्वाहा। रां श्रीं श्रीं क्लीं